रामाबाब, जो इशू चालू हा रेंट काराक मोपा एअरपोर्ट येवंक जायना आणि टॅक्सी कारांनी आपले ते दिसा एक सजेशन दिलेले आहा, तुमचें म्हणणें कितें? आमचें म्हणणें आमकांय हरशीं एअरपोर्ट येवपाक नाका. हेचे पयलीं आमचें डिसिजन आसलें, आमकां नाका आसलें एअरपोर्ट येवपाक. मात कितें कस्टमर एक असो जाल्लो की आतां म्हाकाच जालें आतां एक 20 वर्सां जालें रेंट कार. म्हणजे पयलीं प्रायवेट दिताले आमी, आतां कायदेशीर आहा. 20 वर्सां जालें. आदले म्हाजे फ्रेंड आहा ते आतां ते आदीसून दिवन येयल्या न्हू. आतां ते अशी गाडी टॅक्सी घेवंक सोदिना, ते रेंट कारूच जाय तांकां सेल्फ सर्वीस ही जाय की प्रायवेसी जाय. एक फॅमिली घेवन येता कितें जाता. आतां अशें जाल्लें की धंदो वाडला, टॅक्सी वाडल्या, सगळें वाडला. आमचें पोडा टॅक्सी कारांचें पोडा. आमकां म्हणून व्हडलो फायदो ना, कांय ना एक एअरपोर्ट दिवपाक. आमकां आतां एकूच आहा, आमी जाय चल नाका मरे बंद करता. आमी सगळे स्टेशन बस स्टँड खंय आहा ते सगळें बंद करता एअरपोर्ट. मात अशें एक सांगूंक सोदता हांव टॅक्सी कारांकूय आनी मुवींकांकूय आनी टुरिजम मिनिस्टर CMांक सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट आहा, करता जाल्यार सारकें टोटल बंद कर. टोटल म्हणजे टोटल एअरपोर्टार आनी भितूरसून एक गाडी येवंक फावना भायर. खंयच्याच एअरपोर्टार जावं स्टेशन खंयसरूच जाल्यार आमी रेडी आहा तितून. आनी फुडें हेच्या फुडें ओला उबर जावं झूम जावं कितें हेच्या फुडें कसलेच हांगासर दुसरो भायले कोण येवपाचे ना. हो धंदो फक्त गोंयकारा कडेनच उरोंक जायो. हेच्या फुडें हितून कोणूच भितून कोणाचोच कावंटर येवचो ना. खंयच्या एअरपोर्टाचेर जावं बस स्टँडार जावं रेल्वे स्टेशनार. हेचेर तरी गव्हर्मेंट रेडी आहा जाल्यार आमी रेडी आहा. जाल्यार फाल्यां अशें जावंक शकना 1-2 वर्सांनी इलेक्ट्रीक गाडयो येयल्यो तुमचे कडेन ना. हे येता तांकां तुमी जॉयन जाया. हें चलचें ना. फाल्यां इलेक्ट्रीक बायक येतल्यो, इलेक्ट्रीक कार येतल्यो. हें आमी घेवन घेवचें ना. पूण आमी हेचेर आमी सारके जाल्यार अशें तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेया. मिनिस्टर जावं CM जावं आमचो टुरिजम जाल्यार ट्रान्सपोर्ट, बाबा ह्यो भायल्यो गाडयो कोणूच येवच्यो ना आनी धंदो तुमच्याच हातीन आसतलो म्हणून हें आमकां तुमी बरोवन दिया. नाल्यार हें जावपाक रेडी आहात. आनी टॅक्सी कारांकूय एक सांगता, तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेया लायव्ह आनी आमकां आश्वासन दिया की दुसऱ्या आनी गाडयो हांगासर तुमी दिवचे ना म्हणून. तुमच्योय रेंट कार आहा, तुमी जाल्यार आमच्यो दिवचे ना. फाल्यां तुमीच थंयसर हाडटले तुमच्या तुमी भितून दितल्यात गाडयो. हें चलचें ना. आमी येतले एअरपोर्टार आतां, आमी येतले विकायले आमी येतले, पळयतले आमी चॅक करतले खंयच्यो गाडयो चलता ना पळय ते. एकूय कावंटर चलता ना एअरपोर्टार. करता सगळें बंद करा. आमी आहा वांगडा तुमच्या. टॅक्सीकार सगळे आमी गेट टुगेदर जावंकूच जाय. जाल्यार फाल्यां आमकां सरकार काबार करतलो भायल्यांक हाडून. सगळे टॅक्सीकार आयको गोंयकारांक टुरिजम आहात पळय तितून तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा, सगळे गेट टुगेदर रावपाचे. जाय जाल्यार हो धंदो आमकां हेंचेशीन कामाक रावचें पडटलें. ओके, सगळ्यांक सांगता रिक्वेस्ट. ओके, तुमचो मेन हेतू हा की भितूर रेंट कार ज्यो दिता एअरपोर्टांसून त्यो दिवच्यो न्हू. म्हणजे तुमकां जो बॅन घातला की तुमी एअरपोर्टाचेर व्हरोन गाडयो दिताले ते तुमी बंद केला. भितूरसून ज्यो गाडयो येतात त्योय बंद जावंक जाय. आनी भायले जे कॅब एग्रीडर ह्यान फुडें येवंक सोदता तांकां भितूरसून गाडयो भायर दिवंक जायना. कावंटरूय येवचो ना भितून अशें तुमचें म्हणणें आहा. आनी प्रायवेट गाडयो सद्याक अजुनूय एअरपोर्टार चलता. रेंट कार भितून पुलीस रावल्या, भितून एंट्री घेयना. प्रायवेट डायरेक्ट वयता आनी डायरेक्ट भितून दिता. ती स्टॉप मेन पयलीं सांगूंक जाय. आमी आमचो ड्रायव्ह चालू करतले एअरपोर्टार रावपाक. वीथ ट्रॅफिक PI घेतले आनी रावतले आमी. आमी कांय कोणाक त्रास करचे ना. आमी व्हिडिओ काडटले, मिडियाक आपयतले, तुमकां आपयतले आनी हें पळया म्हणून. आनी साहेबाक घेवन रावतले. आमी हातीन आमचो कायदो आमी कोणाच्या आमी हातीन घेवचो ना. आमचें हें कितें आहा तें सारकें तुमी चिंता आनी करा. आनी हें सरकाराकूय सांगता हें भायल आनी कितें तर दुसरो कंपनी हांगा एंट्री मारी जाल्यार आमी 4-5 हजार आख्खे मोपा बंद करतले. खंयचोच एअरपोर्ट जावं रेल्वे स्टेशन जावं आख्खो ग्रूप येतलो. आमी सगळे रेडी आहा मांडणे, सगळे आमी रेडी आहा. चल सगळ्यांक धंदो जावं न्ही. आमी आमच्या घरा रावन धंदो करता. जावं आमच्या हॉटेल कुशीक आसतले हॉटेलान कस्टमर तर आमी दिता. प्रॉब्लेम ना. मात जाता जाल्यार सगळें बंद. ओके, म्हणजे हितून जे गव्हर्मेंटा कडसून म्हणजे हितून शॉर्ट अँड स्वीट म्हटल्यार टॅक्सीकार जे एअरपोर्टा वरसून भाडें घेवन येतले ते तुमकां फोन मारतले आनी तुमची रेंट कार कोणाक जाय जाल्यार तुमकां दितले किंवा तुमचे ऑनलायन आहा ते हॉटेलांसून जातले. जाल्यार आमकां कस्टमर फोन मारतात आमचो न्हू. आमचे ऑनलायन धंदो, आमची वेबसायट आहा. ओके, आमकां कस्टमर फोन मारतलो. हांव ताका टॅक्सी हांव कोणाक टॅक्सीकाराक कॉन्टॅक्ट करतलो. तेका तेजे भाडें धर ताका सांगतलो म्हाज्या शॉपार हाडना, म्हाज्या ऑफिसान हाड म्हणटलो. ओके, हॉटेलान दिता करतले. ओके, जाताले सगळे बंद. अशें आनीक मागीर आनीक खाजी ना. जाताले सारकें करताले सारकें जावं न्ही. गव्हर्मेंटाक इतलेंच सांगता. ओके, थँक्यू.